सो हो व्हिडिओ दाखयला न्हू हे व्हिडिओचे हांव आतां एक्सप्लेनेशन दितां. हांव अमेलिया बरेटो, गिरदोली, चांदोर. ओके, आमगे घरा सायडीन एक घर आसलो आमगेले प्रॉपर्टीचे, आनी थिंग कोण भाडेकार रावतालो न्हू तेणे तें टेक ओव्हर केलें आपण मुणकार म्हण. आनी हें चोय हें तेगेलें डिव्हिजन बी सगळें जालो पळय. सो ते मुगे इनलॉजांनी क्लियर केलो थ्रू कोर्ट. आनी आतां 2 years बॅक तो पोत्तो येयलो आनी आमगे ते पोने घर मोडलें आनी सगळो मड वेस्ट बी आहा तो तेणें मुगे प्रॉपर्टींक आयलो. चोय हिंग चोयलें जाल्यार आमगेले चीर मांडलो आसलोले ते चीर काण शेवाळ लायन ताणें आमगे प्रॉपर्टी डंप केला सगळें. आनी ए सायडीनूय तो रेड मार्किंगाचे भायर येयलो. तेदून हांवें मुगे घोवा फोन केलो आनी सांगिल्लें तेणें एश कोन्न केलां म्हूण. तेणें तेगे मामीको विचारलें. तेगे मामी म्हणपा लागोली आपूण आपणागेर तेंपा आपूण वचोन कोर्टांतल्यान बी जायतें केलें, आतां आपल्याको जायना, आपूण सिनियर सिटीजन, आतां तुगे घरान बायल आहा तुगे बायले सांग म्हूण. मागीर हांवें काणें आनी एक कंप्लेन बरयलें. हिंग चोयल्या कोर्टा की हांवें प्लेस दवरलोली सासमाई गेली सिग्नेचर बी घेतो म्हूण. मागीर तेन म्हाका सांगिल्लें तुकाय रायट आहा, तूं तुगे रायटाचेर सोन कोर. आनी हांवें हें पंचायतीन दिलें इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन विदाउट TCP's this thing and proper permission from the panchayat and the mud being dumped in my property. So stop notice येयलो 9 तारखेर. स्टॉप नोटिसा फाटल्यान पंचायतीन आनी नोटीस काडलो 12 तारखेर. इन्स्पेक्शन नोटीस येयलो 17 इन्स्पेक्शन जालें. इन्स्पेक्शनाक पंचायतीची मेंबर्स येयली आनी वचय सेक्रेटरी आहा तो आमगेलो 300 चोवपा लागलो. तेगे एज पर फॉर्म 1 and 14 तेगेले 250 जालो हा. तेणे पेमेंट फकत 250 केलो हा इन द कोर्ट विच वी हॅव नॉट इवन क्लेम. ते पयशे आज पासून थिंगा हाय कोर्टांत आमी क्लेम पासून केले नाही. ते DKS म्हूण दिलो कोणे हा सोडे ते पयशे देखून. सो म्हाका म्हणपा लागलो सर्वेयर हाड आनी ती तेगे प्रॉपर्टी ती तेच्यान बिल्ड करूं जाता. दुसरे म्हणपा लागलो सर्वेयर हाड आनी 300 पेज म्हणटा 300. सो हांवें तेगे आयकनासतना व्हिडिओ घायलें. सेम कंप्लेन हांवें सेक्रेटरीन एक्शन केलना प्लस हांवें हो व्हिडिओ ऑन दाखयलो. तेदोन हांवें व्हिडिओ घायलें ऑन द 28 December 2022. मागीर तेणी मेमोरेंडम धाडलो ऑन द 2nd. मेमोरेंडम येयलो तेच फाटल्यान तेणें तेका डायरेक्ट केलें की तेणें पोतून एन्क्वायरी कोच म्हूण. म्हाका पंचायतींतल्यान वचून हो नोटीस येयलो पूण तेणें हो नोटीस फकत म्हाका धाडलो. म्हाका म्हणपा लागलो आपोय वयलो आनी मुझे तापपा लागलो तुवें कितें बरयलें गो म्हणपा लागलो. आपूण एक्शन घेयना ना म्हूण तेशें बरयलां अशें म्हणपा लागलो. हांवें म्हळें तुवें तेका मात काडपा लायलो ना आनी तुवें तेका घर बांद म्हूण सांगलां. आमगे म्हळें बरपण सगळें कोर्टांतल्यान क्लियर जालो हा. कोणालें बरपण आमकां धरून दिलो ना. हेचे मुखार आमकां कोणालें बरपण आमगे घरान नाका. बरें म्हणपा लागलो. तो म्हणपा लागलो येयना आनी तेगे फोनूय लागना. आपूण तेका कितको कॉन्टेक्ट करूं म्हणपा लागलो. आपूण येयलो जाल्यार सांगोत खंय. एक्चुअली हें सेक्रेटरी फ्रस्ट्रेशन आसलोलें. हांव आपल्यागे आयकनासतना BDO गेलां हाय अथॉरिटींक गेलें म्हूण. सो तो म्हाका चाडोवपा म्हूण तेणी म्हाका हॅरस करपा आमगे दादलोय कोण ना. सो आमकां हॅरस करपा तेणी ते थिंगा दवरलोलें. मागीर तो 2 म्हयन्यांनी वचून म्हाका नोटीस धाडटा. हेच पयलेंच मुगे घोवागे मेसेज येयली अराउंड 12 तारखेक म्हाका घोवान मेसेज केली आपल्यागे सायन ऑफ जाता आनी आपूण येतो म्हूण एंड ऑफ फेब्रुवारी. सो तेच फाटल्यान हांवें काडलें वर्कर्सां आपयले आनी हांवें मुगे कोणे बांदिल्ले प्रॉपर्टी बांदून घेयली. कित्याक हाल म्हणपा नाका मुगे घोव तेका मारपाक गेलो कितें जावपा नाका म्हूण हांवें मुगे प्रॉपर्टी बांदिल्ली. आनी मागीर पुलिसें वचोन सांगिल्लें ही कंप्लेन वयली आनी पुलिसें दाखयली. पंचायत एक्शन कोन्ना BDO एक्शन कोन्ना. आनी
मुगे गोवाचे मागीर कितें जावपा ना म्हूण हांवें हें केलें म्हूण तेणें सांगिल्लें बरें म्हूण आतां तुगे प्रॉपर्टी बांदील जा कोणाच्या कांय करूं जायना इट वील बी ट्रेसपासिंग मागीर हांवें सेक्रेटरी सांगिल्लें तूं 2 म्हयने खूंय आहलो तो सांग आनी मागीर माती काड नाजाल्यार ट्रेसपासिंग रिपोर्ट कोर तो म्हाका हेरस करपा दवरला म्हूण तो ते कोरपा रेडी आसना बरें म्हणपा लागलो माती काडपा दिना जाल्यार दिनाका तेका म्हणपा लागलो घर बांदपा दी आतां घर बांदपा दिवपाकू थिंगा एक ओनोट आहा तो म्हणपा लागलो ती रिपेर कोता मातये घर खंय ते रिपेर कोता एक ओनोट दवल ती रिपेर जाता शेवणल्यान घर मोडलें घर रिपेर करपा जाता हांवें म्हळें तेका मागीर सांगिल्लें आतां म्हळें हांवें घर सांबाळपा तें फार सांबाळ्ळें आतां तेजो ओनर येता हांव म्हळें काजा जालेना तूं म्हळें ओनराको उलय तेगे ओनर म्हळें मुगे गो सो मुगे गो एक्चुली कितें उलोवपा आसना बट हांव तेका शिकोवन धाडटा आसलोलें नाक तें नाक म्हूण सांग म्हूण ओके कित्याक आमकां थिंग प्रॉब्लम जाता मागीर तेणें मुगे गो येत ते दोना 10 दिसा आमकां टायम दिलोलो हेणें म्हाका 10 दिसांनी आपोवंक ना ऑलमोस्ट 45 डेज काडले 45 डेज कित्याक काडले ते मुगे गो हिंगा रावपा न्हू तेणें तितू बेगीन काडपा जाय आसलोलें पूण तेंका मुगे गो गेलो जाय आसलोलो आनी मुगे गो बॉम्बे गेलो ते दोना तेणी म्हाका नोटीस काडलो पत्तो चोय इनकम्प्लीट तेगेले रिपोर्ट काडपा उरलोलो 22nd हेचो नोटिसाचो तो रिपोर्ट काडपा लागून आपयल म्हूण सो म्हाका खबर आसलोली ही म्हाका बेश्टी ऑन काणी सांगताय आनी पिशां काडूं सोदताय आनी ते दिसा हांव केस्तां हांव जातोली म्हूण जाण आसलोलें हांवें मुगे फोन रेकॉर्डिंगाचेर गायलो आनी बोर्डसांग गायलो बोर्डसांग गायलो तेन्ना चोय आतां आमगे पंचायत कितें सांगत तें आयकाय सो तेमी एक्सेप्ट केलें तें खबर आसना न्हू हांव रेकॉर्ड करता म्हणून सो तेमी एक्सेप्ट केलें की तांकां कॉम्प्रोमायज करपा जाय आसलो म्हूण मागीर हांवें ती म्हाका झगड उपरांत तेंचे केस घालपा लागून हांवें व्हिडिओ RTI मागिल्ली ऑन द कंप्लेन दॅट वॉज फायल्ड ऑन द 28th of December हांवें तांकां रिपोर्ट मागिल्लो रिपोर्ट मागल्यार तेणी म्हाका एप्रिल 21st गायलोलो तेमी म्हाका मे 8th नोटीस दिला की सेक्रेटरी हैव फेल्ड टू गिव रिपोर्ट ही हैवंट सबमिटेड एनीथिंग जाल्यार डिसेंबरान कंप्लेन केलोले मे पासून व्हिडिओ रिपोर्ट पावना जाल्यार सेक्रेटरी कित कोता न्हिदोता मागीर पोतून तेम तेका सांगिल्लें रिपोर्ट दी म्हूण पोत हांवें आनी RTI गायली जुना म्हयन्याक सेम मागिल्लें रिपोर्ट दी ऑन इल्लीगल कंस्ट्रक्शन एंड मड वेस्ट जाल्यार तेमी म्हाका रिपोर्ट दिला स्टॉप नोटीस धाडले म्हूण ओनली अबाउट स्टॉप नोटीस ऑफ द इल्लीगल कंस्ट्रक्शन वॉट अबाउट द मड सो तेच फाटल्यान न्हू हांव युरी बोकले गेले युरी हांवें रेकॉर्डिंगूय धाडले एक ग्रुपाचेर तुगे पंचायतीचें कित कोत्तें चोय म्हूण आनी 4 म्हयने तुगे सेक्रेटरीको काम जायना तुगे पंचायत वर्किंग ऑर स्लीपिंग काय म्हूण तो तेणें इग्नोर केलें आनी मागीर हांव पर्सनली तेका वचोनूय मेळ्ळें आनी तेका सांगिल्लें हो इनकम्प्लीट आहा म्हूण रिपोर्ट तो मेलो मोड येशें म्हूज तोंडा चोयता तेका आन्सरू ना मागीर हांवें तें सोड दिलें हांवें मुगे आनी जायते जाणां विचारलें बाबा कित कोचें मुखार खंयचें ऑफिस आहा थिंग केल्या फायदो आसतलो तो म्हणपा लागलो कोण फायदो कांय जावपा ना म्हूण आनी आतां 2 वर्सांनी ऑन द 27th तेणें पोते कन्स्ट्रक्शन स्टार्ट केलें म्हाका कांय नोटीस बी येवंक ना आनी ते मागीर मुगे तेगे वर्कर्स किंवा कोण आहाय ते मुगेले ट्रेसपास जाले हांव बरो नासलोलें हांव 11 वरांचेर न्हिदलो आसलो उठोलें दादल्या आवाज येत म्हूण आनी हांव भायल्या वचोन चोयल्यार थिंग मुगे प्रॉपर्टी आसलोले तेगे कोण आनी तोय आसोना
सो हांवें मागीर तेंक बायस व्हर म्हळ्यार ते बायस नाय जालें वयल्या म्हाका सांगपाक लागले शापोदा तूं ओनराक उलय खूंय आय एम द ओनर ऑफ दॅट प्रॉपर्टी शुड आय टॉक टू माय सेल्फ मागीर हांवें ओपी गेलें ओपी वचोन सांगलें ओपी नासले कोण ते म्हणलें 112 मार मागीर 112 मान हांवें पुलीस आपयले रॉबर्ट येयलो बालकृष्ण म्हणून आनी तेणें मागीर तेका फोन मारलो त्या ओनराक तो आमगे मुणकारा फोन मारलो वर्कर्सांको नंबर घेवन कित बाबा तुगे वर्कर्स कोण तेगे प्रॉपर्टी गेले तो तेका सांगता आपण तें डिस्कस करूं खूंय मायना कुतोरी पुलिसें गेलो आहा मीन्स ही वॉज व्हेरी वेल अवेअर दॅट आय एम गोइंग टू क्रिएट इश्यूज सो तो पयलो वचोन थिंग आहा आनी तेणें ते पुलिसा पयश खावयले तो पुलीस म्हाका सांगता तेगे खूंय तें पास जावन येयला टावन एंड प्लॅनिंगा हांवें म्हण टावन एंड प्लॅनिंगा येयल जाल्यार पासून मुगे पंचायतीक कंप्लेन आहा तेणें म्हाका नोटीस करूंक जाय आतां तो काटा वो कितें कोता वाय आय वूड इंटरफियर विथ दॅट तेगे लिगल आहा लिगल जावपा जाय आमकां कांय प्रॉब्लमू नासलो तो म्हणटा ना तेश कोन्न जायना मागीर हांव कोतें ओपीको येयले आनी हांवें मुगे आनी एक सरपंचा वळखता सो त्या सरपंचा फोन मारले आनी तेका विचारलें हें एश कोन्न तुमी कित कोताय नोटीस धाडटाय म्हूण आनी हांवें बालकृष्णा सांगिल्लें हें आयकून डिफरंट ऑफिस नोका हुई ना टाउन एंड प्लानिंग येला के पंचायत है दा मैं पंचायत तो इन्फॉर्म करवा हमने ना तेरी स्पेशल को आले की आईडी ने सो हांवें उलयता आसतना स्पीकर गायलो आनी ते पुलिसाकूय आयकोन दिले एश कोन्न जावपा जाय म्हूण सो दुसऱ्या पंचायती दुसऱ्या कायद्या हाय आतां हितून ते आतां आमी लेडीज आहाय घरांक आनी तेगे कोण वर्कर्स येवन बी आमको दादागिरी कोताय आनी आमगे MLA जो आहा न्हू तो बिजी आहा बाडो तो खूंय शिवोली आगरवाडेकारागे गॉर्मोल्टींग बी गेलोलो पूण तेगे गांवांत तेका येवपा टायमू ना तो सोंशा भाशेन कान दोळ्यार काण आपण कांय चल ना मू दाखयता आतां म्हाका कितें जाय तो मुगे फॅमिली कितें जाय मुगे घरान सिनियर सिटीजन्स आसमाय आहा मुगे घरान धाकलें भुरगें आहा आमकां कितेंय जालें जाल्यार हितून आमगेलो MLA युरी आलेमा म्हणटाय तो रिस्पॉन्सिबल दुसरे आमगेले पंचायत रिस्पॉन्सिबल जे मुगे प्रॉपर्टी तेक दिच्या फुगा जाता तिसरो मायना कुतोरी पुलीस रिस्पॉन्सिबल तेणे आतां मुगे ट्रेसपासिंग पासून तेणे कंप्लेन बरयलो पडयना चवथो मुगे मुणकार तो हिंगा कोण गांठिया आटा कोणा आटा आनी तो वचोन मारगांव पुलिसें रावता पण हिंगा सोंकू ना तेंगे कितें जालें तें आपल्या खबरूच ना म्हणटो मागीर म्हाका तोपितायल जाल्यार आनी पांचवो म्हणटो तेगेलो कोण इंजिनियर खूंय तो म्हाका सुबेज उलयता तो तेगेलो बायकाचो नंबर तेका ऑरेंज एक्सेस आहा आनी ते एक्सेसाचो नंबर GA08AU 5158 हे 5 जाण मुगेले कितें जाल जाल्यार रिस्पॉन्सिबल आसतले आनी तो युरी म्हणटा तो एका सगळें तेगे गांवां जाता तेका आन्सरेबल आहा हांव मेलकम न्हू युरी I am a resident and a voter of your Kunkoli constituency. If anything happens to me, you are responsible for this and you are answerable also. Thank you.